मगाल बाबू ना लो तुम का सौ लैंक माय मगा चलो मस्कार आऊं जुझे मस्कर नस तुम्ही सोगोट वर्कोतात एडविन डिकोस्टाक जाका मास्टर आणि फास्टेस्ट कंपोजर म्हणून आखो संसार वळखता ताची जायती कांतारां सुमनाक दोन व तीन येत आसतात ताणें साबार कांतारां म्हणल्यान आणि तो जावन आसा एक पॉलिटिकल सिंगर ताणें पॉलिटिकल कांतारां जायती म्हणल्यान पयलेच पावटी तो खुद पॉलिटिकल सिंगर जावन गोंयच्या एका पॉलिटिकल सिंगरा वयर तो कांतार म्हणूंक फुडें सरला ना ना तासून न्हय ताच्यो कात्यो काडून न्हय पूण ताचो बरो वावर तुमच्या मुखार दवरूंक आनी ताचो बरो वावर वाकाणूंक हें आयकून म्हाका खूब खुशालकाय भोगली कित्याक आमच्या तियात्रीस फिल्डांत चडशें हें पळोवंक मेळना आमी एकामेकाक वाकाणूंक फाटीं पूण थोडे सिंगर दुसऱ्याच्यो कात्यो काडूंक आनी दुसऱ्याच्या पर्सनल लायफाचेर कांतरां काडूंक नंबर वन वॉयस चेंज करून गाडयो घालून बोगलांटां घालून नाटकां येवन दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करूंक थोडे सिंगर आमच्या पालकार एकदम हुशार आसात पूण हें करतूब म्हाका बरें दिसलें देखून व्हिडियो करून हांव एडविन डिकोस्टाक वाकांटा आनी देव बरें करूं म्हणटा तुजेच भाशेन दुसऱ्यांनी देख घेवची आनी दुसऱ्याचो वावर वाकाणचो तासचे न्हय दुसऱ्याच्या पर्सनल लायफाचेर फातोर मारचो न्हय हें म्हाका बरें दिसलें देखून एडविन डिकोस्टा हांव तुका गोंयांत थान कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी तुका देवाचें बेस्ट हांव आवडेतां आनी तुजेच भाशेन दुसऱ्याय सिंगरांनी फुडें सरोन दुसऱ्याचोय वावर वाकाणूं म्हूण हांव देवा लागीन मागतां एडविन डिकोस्टा वालोर तुका आनीक ऑल द बेस्ट हांव तुमचे तर्फेन आनी म्हज्या काक्या ग्रुपाच्या तर्फेन हांगा जमिल्ल्या दोरेक एनजीओचे उपकार हाडटा काळजांतान आनी तांकां हांव तुमचे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा मोगा चांदू सर एंटनी आमचो तियात्रिस्तांचो चोळमोग करता आनी ताणें जायते तियात्रिस्तांचो सत्कार केला तेच पयलीं ताणें म्हजो व्हडा दबाज्यान सत्कार केलोलो हालींच ताणें सगले एनजीओ घेवन फ्रांसीस दे तुयेंचो सत्कार केला ही एक खरेंच खुशालकायेची खबर देखून हें कांतार हांव फ्रांसीस दे तुयेंक भेटयतां सगळो तुमी वळखतात मोडी चाल्यार फ्रांसीस दे तुयें ताचें नांवच काडल्यार आमदार मोत्र्याचें तोंड जाता काय आसलेलें कोरी तोये मोत्र्याचें तो कातो तापाये देखून पांय हॉलान ताका वाकाणलोलो आये आयज एन जिवन ताचो सत्कार केलो पावल मारून नये एंटनी डी सिल्वाणे पावल मारलें तुका वाकांटा गोये कसल्या मनशांनी बोल्ला तोये सर काल ते मागणें तुजे सोये बरें कोत्तेलें तुवें इनाम दिवंक जाय फ्रांसीस ल्हान आसतना शाळेन शिकला सांगोंक लोजना संवसार जिकला लोकां मदीं फामाद जालो आब्रू सोडून लोकांची कांतारां तो म्हणटालो गांवच्या पाद्रीन ताका सोज मायलो पयले फाद आवरिवलेचें कांतार म्हणलें गोडून फ्रांसीस जावन आसा इलेक्ट्रिशियन पुरें करूंक आपल्याचें मिशन कुवेट नोकरी करूंक गेलो तो विजा काडून कुवेट खुशाल आसलो दिनार जोडून पूण कोंकणीन ताकाडलो ओडून माय भाशेक लागून तो कुवेट आयलो सोडून कुवेट खुशाल आसलो दिनार जोडून पूण कोंकणीन ताकाडलो ओडून माय भाशेक लागून तो कुवेट आयलो सोडून
मोतऱ्याचे आयकल्यार दुडूताच्यान एकदम जाताले पायलीन वायट कोत्तेल्या मोतऱ्याक ताणें बासून सोडले कायलीन एका मोतऱ्यान पोय वाजून वायलीन दावडावंक चिंतलें ताका मायलीन फ्रांसीस मेवोंक ना चल्लो सोताचेर येयलीन कसल्यो दोमक्यो ताका दिल्यो तश्यो मॅसेजी धाडल्यो मेलीन फ्रांसिसाक दोरूंक जेवण जेवयले व्हरोन हॉटेलान गेयलीन बेश्टी बोगलाटा एकटावून फायलीन फ्रांसिसाक दोरून घातलो जेयलीन पूण रोकडोच ताका भायर काडलो बेलीन आयटीआय सरकारी नोकरेक आसता आनी मिनिस्ट्रां कुस्ता आसता म्हूण कापलेन करून नोकरेचो ताका काडलो पूण देवान ताका ना सोडलो नवो विचार ताणें मोतीन हाडलो तियात्राचेरूच रावन दीस पोटो जोडलो जोरूय कोणूय बॉम्बे तियात वत्ता तर तियेची ट्रांसपोर्ट दिता हे मोतीन दोन फ्रांसिसाचे तियात पॉलिटीक मुंडी नासताना सोडलो फ्रांसिसान आपलो दुडू मोडलो आनी आपलो तियात बॉम्बे हाडलो आनी बॉम्बे तियात दाखोवन मान जोडलो आतां रेस्टोरंट घालून फुडार चोडलो पादाक नेलाचो तो भोक्त व्हडलो आतां देवाचो उदीक आशिर्वादाचेर पडलो जोरूय गोंया आयल्या कोडसो डबल ट्रॅकिंग आनी आय आय टी मोले कितें जातलें फ्रांसिसान तियात्रान सोत कानार घालें तेन्ना सांगण्याक ताच्या लावून आलें सोगल्यांनी तोंडाक मारलें तालें सोत जातूच सोगल्यांक लागलें उमल्याचें मालें आमचे मादयाक लागोन पासून फ्रांसीस तुवें जायतें केलें एंटनी डिसिल्वान सांगली मादयाचे शिबीर फुडें व्हेलें सोगल्याचें भाशण बरें गेलें पदबॉल मॅक्साचें बरें जालें फ्रांसिसान फुकोड कांतार म्हुणोन योगदान दिलें गोंया केदना कसली चळवळ जाता फ्रांसीस दे तुयें तुयें सोर वेता सोदांचो सो तें कोदी मागता तुजे कोडे मादरी वर ओळ गोवा बोगलो डबल ट्रॅकिंग आनी कोडसो सोगलो येवन पोय आमचें गोंय सोगलें जाता काळे मोदरीचो राग दियाचें बाळें उगोटांचें कोटें जिवीत पाळे बिये नाका मुत्री वगो बायलाचे जोडे फ्रांसीस गोंया राखोंक वस फुडें नेटान चोळोय तुजे वडे गोंया कोबार कोत्तेल्याचे घाल तूं मोडे फ्रांसीस गोंया राखोंक वस फुडें नेटान चोळोय तुजे वडे गोंया कोबार कोत्तेल्याचे घाल तूं मोडे फ्रांसीस दे तुयें आनी ताचे सगळे कलाकार एक गोंय काबार जाता आसलें तशें ना आनी आनी थोड्या वर्सांनी कितेंच उरचें ना तूं आनी हांव आयज कितें उरलां तें तर सांबाळिना जाल्यार आमचें गोंय आनी जे प्रयत्न आमचे फ्रिडम फायटरांनी केल्ले उदीक करून दोतोर जाक्सकेरान गोंय आनी गोंयची आयडेंटिटी
राखूंक ताणें हात पांयान तकली झरयली ते अमते कोळशाक उदक वयतले. देखून हांव उलो मागतां, आमी जाणटे जाले, आतां आमची दोपरां आय सगळें दुखूंक लागलां, आमी इतले वावुरले, पूण तुमी तर उठो नात आनी तुमी तर गोंय सांबाळिनात जाल्यार हें गोंय आमच्या हातांतलें वयता. देखून उलो मारता सगळ्यांक, फुडें सरुया, उरलां तें गोंय सांबाळुया. फ्रांसीस तुवें जायती तियात्र चोयल्या हांवें, तो बरो कंपेर करता तियात्रान, बरें बरयता, बरें म्हणटा, तो जायते मुद्द्याचेर, गोंयच्या मुद्द्याचेर, सोशल मुद्द्याचेर बरें कात्र करता, बरें तो फीट करता सारकीं कात्रां, आनी बरें तेगे आयकुपाकय बरें दिसता तियात्रा वयता तेन्ना. हांव मुद्दम वयतां. फ्रांसीस दे तुवें एक गोंयचो फामाद कांतोरिस्ट, कोंकणी पालकाचो, जाका किंग ऑफ पॉलिटिकल सॉंग्स म्हणून वळखतात. खऱ्यानच ताचीं कांतारां म्हाका चड आवडटात. अदीक करून सरकार पर्जेचेर आड आसलेल्या विशयांचेर गायतना ताचीं कांतारां आयकूंक व्हड उमेद भोगता. सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. मुखड जायते पावटी जायना की खंयच्या खंयच्या तियात्रिस्ताक जावं कांतोरिस्ताक तांकां भोवमान करचो. एवरी इयर हांव कोण जाल्यार कोण तियात्री जावं कांतोरिस्ताक भोवमान करपाचो म्हजो प्रयत्न आसताच, बिकॉज ह्या माध्यमांतल्यान चड लोकांक पावता. सो सगळ्यांकूच देव बरो करूं म्हणटा. आनी आयज दोन जाणांची नांवां जाल्यार म्हाका आयज मेन्शन करपाक जाय, कित्याक पयले फावटी इल्लिगल भोंगल्याचो मुद्दो घेतला तेन्ना आमचो चिकालीचो पाशकोल ते चिकाली. सो पाशकोल तुज्या एबसन्सान तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज चड करून ह्या थिएटराचेर जर तर एक थिएटर म्हणून पळयलो हांवें, एक जेन्ना तो सोशल वर्कराचें काम करतालो ते स्टेजीचेर, एवरी टायम आय वॉज टू कनेक्ट वीथ मिस्टर तारी. तारी, थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं.